आयज मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिलाचे वायस चेअरपर्सन इलेक्ट करपा खातीर स्पेशल मिटींग कॉल केल्ली आनी तातूंत भितर बबिता सदानंद नाईक हांचे एकमेव अर्ज आयिल्लो टायमा भितर आनीक म्हणून बबिता सदानंद नाईक हे मारगांव म्युनिसिपालिटीचे वायस चेअरपर्सन अनौपचारीक इलेक्ट जाला. मीटिंग 11 आपयली ती 25 मिनिट डिले कित्याक जाली. आज मी VCP पोस्टार राणा पोस्ट निवडून आयल्या, कितें सांगपाक सोदता ह्या वेळार? हांव पयलीं सद्या मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत हाका हांव थँक्यू म्हणटा आनी दुसरो आमच्या फातोर्डाचो एक्स-MLA दामू नायकाकूय हांव थँक्यू म्हणटा आनी आमचो मडगांवचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हाका हांव थँक्यू. आनी सगळे म्हजे कलीग कावन्सिलरान म्हाका अनअपोज हाडलें म्हणून आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून. कितें आतां तुमचें कशें हें आसतलें काम करपाक प्लॅन्स कितें आहा? मडगांव आनी फातोर्डा जें कितें आसा तें हांव सगळें विचारून सगळ्यां बरोबर घेवन हांव करतलें. पयलीं एकदां 2007 हांव वायस चेअरमॅन आशिल्लें आनी म्हाका कितें तो ह्या पदाचो एक्सपिरियन्स आसा आनी आतां मुखार जें आसा आमचें सगळ्यांक एकवटान एक करून सगळ्यां कडेन विचारून हांव सगळें फुडलें कितें तें स्टेप करतलें. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.